सध्या आमी आसा मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय यांच्या घरा कडेन जे पडटा केपें मतदारसंघात, पूण ते सांगेचे आमदार आशिल्ल्या कारणान आमी ही मुलाखत तांची हांगच्यान सुरू करून सांग्या वतले आनी तांचे कडेन सांग्या उलयतले. ही मुलाखत एका कारणा खातीर आसा, ती म्हणजे तांचो वाडदीस. सो हे मुलाखतीक जर तुमी एक्सपेक्ट करता की लॉट ऑफ पॉलिटिक्स आसतलो, लॉट ऑफ ड्रामा आसतलो, लॉट ऑफ कॉन्ट्रोवर्सीज आसतल्यो, जाल्यार तशें कांय आसचें ना. ही मुलाखत आमी एका वेगळ्या नदरेंतल्यान शूट करता, कारण आमी केन्ना मिनिस्टर म्हणून पळयता आसतना तांचे फाटली फाटभूंय ते खंयच्यान सुरू जालें आनी खंय म्हणसर पावले ही सगळी हिस्ट्री रिक्रिएट करपाचो आमचो हो एटेम्प्ट आसा. देव बरें करूं सर, तुम्ही वेळ दिलो आणि हांगच्यान मुलाखत सुरू करूया. आणि आमची अपेक्षा आसा की तुमचो गांव आसा पळय न्ही, ते तुमकां आमकां व्हरचें पडटलें. मायक लायक. फर्स्ट ऑफ ऑल वाडदिवसाची तयारी चालू आसतना ही मुलाखत आसा. थँक्यू सो मच, तुम्ही टायम काडलो रुपेश बाब, थँक्यू सो मच. वाडदिवसाक कितें आसा ना, वाडदिवसाक म्हणजे वर्सा सारकेच आमचो म्हणजे सकाळ फुडें थोडेशे म्हजे प्रोजेक्ट्स आसात, त्या प्रोजेक्टांच्या भितर ताचें फावंडेशन घालप, लोकांक मेळप, आनीक ताच्या नंतर म्हजो एक वार्षिक म्हज्या ट्रस्टाच्या तर्फे उपक्रम आसता की आमचे SSC म्हणजे बोर्डाचे एग्जामीक जे पास जाल्ले आसात 10वीचे, सादारण 400-500 भुरगे आसतात, तांकां एक ब्रिस्ट वॉच वगैरे 20 वर्सां हांव दितां. आणि तो एक उपक्रम आसता. ताच्या नंतर सकाळ फुडें आमचो वार्षिक एक ब्लड डोनेशन कॅम्प आसता. त्या ब्लड डोनेशनाक सादारण 100-150 लोक उपस्थित रावतात ह्या वर्साक पळोवया. आणि ताच्या नंतर आमचे सगळे फावंडेशन स्टोन्स आणि ताजे नंतर म्हणजे सांजचे लोकांच्यो ज्यो शुभेच्छा स्विकारपा खातीर, आशिर्वाद घेवपा खातीर आमची उपलब्धी रातचे 12 पर्यंत जाता. सो तुमी सबंदीत सांग्यार आसतले. हय, 20 तारखेक वाडदिवस. हय, 20 ऑगस्ट. ओके. आमी हांगा आमी येतना पळयल्ले, सो ताच्या खातीरूय रिक्वेस्ट केल्ले की तांकां ह्यो गायो ड्वाफ गायो, ह्यो नॅनो गाय म्हणून आसात, कळ्ळें न्ही. ह्या नॅनो गायेची एक वैशिश्ट म्हणजे म्हाका भुरगेपणाच्यान गायांचो म्हणजे घरा कडेन गाय आशिल्ले कारणान आनीक तांचें संगोपन करता आसतना तांचें दूद काडप, तांचे बरोबर खेळप, बागडप, तांचे बरोबर तांकां राखपाक वचप, अशे अनेक उपक्रम आमी करताले. आनी तातूंतल्यानूच म्हाका दिसलें की आयज आमी सादारणशे बंगल्यान रावपाक लागले. बंगल्यान रावतकच मागीर गायांचो संपर्क तुटपा जायना म्हणून बंगल्यान आमी जशे पॅट्स घेतात तश्यो ह्या गायेचें आमी हें केलें. खंयच्यान हाडल्यो तुमी हांगा तांकां? ह्यो गाय आसा त्यो नडीपती म्हणून आंध्र प्रदेशाक, म्हाका टीव्हीचेर म्हणजे हाजेर पळयलें, हांवें गुगलाचेर पळयलें की खुबश्यो गाय ह्यो नडीपती हांगा आसतात. आनीक थंय सादारण ते 1000भर गायांचें संकलन आसा. ड्वार्फ आसात, तातूंत भितर पंगनूर म्हणून मिनियेचर आसा, ताच्या नंतर व्हडली गाय आसात. अश्यो वेगवेगळ्यो तांणी एक गोशाळा केल्ली आसा. त्या गोशाळेन भितर आमकां बऱ्यो गाय पळोवपाक मेळटात. म्हणजे हांव स्पेशली म्हजे मिसेस आनी हांव गेले आनी तातूंतल्यान आमी 5 गाय अश्यो हाडल्यो. ह्यो 2 गाय हाडल्यो, एक बूल आनी एक काव. हाची एज आतां सादारण 1.5 वर्ष आसा. 1.5 वर्साची. हांची सायज आनी वाडना. आनी तांकां हे कितले टोटल वय कितले जाता हांचें? हाचें वय 20 वर्सां पसून रावता म्हणटा ती आमकां खबर ना. हांचें आयुश्य आसा तें 20 वर्सां. म्हणजे नॉर्मल गायां पेक्षा तांचें आयुश्य जें आसा तें चड आसा. म्हणजे आमच्यो ज्यो जर्सी गाय बी आसा पळय न्ही, तांचें लायफ आसता 12-15 वर्सां. आनी पूण ह्या गायेचें खंय लायफ चड आसा. सो ह्यो पॅट म्हणून घरा कडेन ह्यो घरांक आमचे भितर भोंवतात, कळ्ळें न्ही. ह्यो गाय तुमी एक फावटी माया लागली जर जायत जाल्यार त्यो सदांच तुमचे बरोबर येतात. आनी सकाळ फुडें एक बरो टायमपास जाता. हांव उठले त्या बरोबर एक अर्द तास तांचे बरोबर खेळटा. आनी म्हणजे एक पॉझिटीव वायब्स ह्या गायां भितर आसात. आनी घरान कितें आमी कितेंय करता तें बरी खातात. आतां त्यो चपाती हे ते सगळे खातात. म्हणजे ज्या वेळार ह्यो गायी नाशिल्ल्यो तेन्ना हांवें गायेची एक स्मारक केल्लें
तुम्ही हांगा स्मारक हे पयलीं केल्लें कळ्ळें न्ही जेन्ना गायी नाशिल्ल्यो म्हणजे म्हजो एटॅचमेंट हो आमच्या ह्या गायां कडेन हो पयलींसून आसा. हां सो आमी आतां सद्या तुमच्या घरा कडेन या. तुमचें ओरिजिनल घर खंय? ओरिजिनल घर आमचें कावरे हें गांव. म्हणजे त्या वेळार ते कावरे गांवांत भितर केपेंच्यान डांबराचे रस्तेय नाशिल्ले आमच्या भुरगेपणान. हां कळ्ळें न्ही. अशा परिस्थितीन भितर गांवांत भितर एक शाळा आशिल्ली. हां आमी ती शाळाय दाखयता हांव तुमकां मागीर. हां थंय तुमचें प्राथमीक हें जालें, शिक्षण जालें. करेक्ट. सो आमी सद्या वतले मिनिस्टरां बरोबर कावरे गांवान वेर हीज एंटायर जर्नी स्टार्टेड आनी तांची स्कूलूय पळयतले, तांचें घरूय पळयतले आनी बाकीच्योय जागो पळयतले. सो हें तुमचें स्कूल? हय. शी इज हेडमिस्ट्रेस. थँक्यू. स्कुलाचें नांव कितें? होली क्रॉस इन्स्टिट्यूट. होली क्रॉस इन्स्टिट्यूट. आयडियल एज्युकेशन सोसायटी इज होली क्रॉस इन्स्टिट्यूट. हां सो तुमी हांगा शिकिल्ले? हय. कितल्यावे ते कितल्यावे म्हणसर? हांव एडमिशन घेतलें 1976 फॉर अ 5th स्टँडर्ड आनी अप टू 10th स्टँडर्ड म्हजें एज्युकेशन हांगा जालें. हां 6 to 10. या सगळें स्कुलींग हायस्कूल तुमच्या हांगा हें जालें? हय हय. म्हजें स्कूल म्हणजे मिडल स्कूल टू हायस्कूल हां हांगा जाल्लें. आनीक 1982 हांव पास आवट जालो. सो रायट नाव तेजें मॅनेजमेंट कोण पळयता ह्या स्कुलाचें? ह्या स्कुलाचें मॅनेजमेंट म्हणजे आमचे पयलींचे जे हायर एज्युकेशन डायरेक्टर आशिल्ले तेय भास्कर नायक, ते ह्या स्कुलाचे एक्स स्टुडंट. हां आनी आमी in 2000 we took over the ex-student of this school took over the management because the results were very bad. Okay. The management had collapsed and we never wanted to let it go. Okay. School मरपा जाय नाका म्हणून सगळे आमचे एक्स स्टुडंट एकठांय आयले. So Bhaskar Naik became the chairman, I was the secretary. Okay. Then we reviewed. म्हणजे 5th एडमिशन 15 आयली, जी एक वेळार 100 आसताली. हां ती डिविजन सगळी कॉलेप्स जाली, खुबशे टिचर्स रिट्रेंच जाले आनी त्या परिस्थितीन आमकां दिसलें की आमचें स्कूल परत वचपा जाय. आनी आयज आमी पळयता स्कुलाचो रिजल्ट 100% येता. क्रेडीट गोज टू ऑल दी स्टाफ एंड दी हेड मिस्ट्रेस एंड दी मॅनेजमेंट. तुमची क्लासरूम बी पळोवपा मेळटा खंय? मॅम क्लासरूम शूट करपा अलावड आसा हांगा? कितें आयडिया आसा? वन ओके. हय. Good morning, how are you? Hi, सो हांगा शिकल्या तुमी ह्या क्लासरूमान? ह्या क्लासरूमांनी आसा हांव. याद आसा बेंच बी खंयचो आशिल्लो बी म्हणून? आय वॉज ऑलवेज म्हणजे एक मिडल ऑफ बेंच आनी फर्स्ट. यो फ्रंट बेंचर और बॅक बेंचर? आय वॉज ऑलवेज अ फ्रंट बेंचर. म्हणजे हुशार आसा म्हणून न्ही, हायट कमी आशिल्ली म्हणून. And we have smart boards installed in this. And the lectures are taken on PowerPoint presentation. Okay. This is a model school now, in fact. काय नाही, तुम्ही पहिले जर जाय जाल्यार खुबशे आमचे कल्चरल एक्टिविटीज, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आनी स्कूल एकेडमिक्स आर व्हेरी गुड. The teachers put heart and soul and they get the good results, and this is for overall development. Now we have bought land of around 50,000 square meters and we are going in a bigger complex. Yes, school. आमचे आता प्रायमरी प्री प्रायमरी सून 10th पर्यंत आसा. What is the strength that we have today all together? Around 800. Around 800 strength we have. ही खंयची क्लास? This is 6B. 6B. सरांक वळखता मरे? हां ओके. Sir is ex-student. Sir is an ex-student of our school. तुमच्या बेंचाचेर बसताले सर? हां. वीच बेंच?
ओके थँक्यू. सो फ्रॉम हियर आमी वतले तांच्या गांवान फ्रॉम वेर इट ऑल स्टार्टेड. सो थंयच्यान हांगा तुमी बसीन येताले काय चलत येवचे पडटाले? हांव तेन्ना म्हजी हायटूय कमी आशिल्ली आनी सायकलीय चलोवपाक जायनाशिल्ली. हांव 3 वर्सां हांगा म्हज्या रिलेटिव्जा कडेन रावलो. वेरी नेक्स्ट डोर. ती म्हजे आते भयण रावताली. त्या आते भयणीगेर हांव रावलो आनी म्हजें 5th 6th 7th म्हणल्यार हांवें एज्युकेशन हांगा केलें. आनी ताचे नंतर मागीर हांव सायकलीन येवपाक लागलो. मागीर तुमी सायकलीन? हय. कितले किलोमिटर पडटा ते हांगा? सादारण 12-13 किलोमिटर आसा. 12-13. ओके. सो आमी आतां ट्रॅवल करतले 13 किलोमिटर आनी वतले कावरे तांच्या गांवांत. Start drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm drinking in the ride. Enough sell it in, so I join the tribe. Back on the book, back on back on the book, back on Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time, now you हे गांवचे देवूळ तुमचे? हे आमचे गांवचे मल्लिकार्जुन. हे आमचे पुजारी विघ्नेश. ह्या देवळाची हिस्ट्री म्हळ्यार खूब पुरातन देवूळ. हे खांबे बी आसा पयलीं. ओवर 200-300 years ओल्ड. सो हो आतां गांव कावरे गांव? हो कावरे गांव. हाचे फुडें आमचे सगळे वेळीप समाज. सादारण 50 घरां आसात. लोकसंख्या सादारण आतां सगळे गेले पूण ह्या गांवची लोकसंख्या ओवर 1000 पॉप्युलेशन. आनी एकमेव देवूळ तें सगळें? एक सकयल तें महामाया देवूळ. एक आमचे महालक्ष्मी देवूळ. महालक्ष्मी म्हणटा हांवेंच बांदलें एक सकयल ल्हानशें. पयलीं देवूळ नाशिल्लें थंय. आनी हें मल्लिकार्जुन देवूळ. मल्लिकार्जुन काणकोण आनी हाका कनेक्ट आसा? तशें कनेक्ट ना पूण ते एक सिक्वेन्स आसा तो काणकोणच्यान हांगा. म्हणजे आमचो हो बाळ्ळी महाल म्हणटा. प्रोविन्स दी बाळ्ळी म्हणटा तातूंतलें हें प्रमुख देवस्थान आशिल्लें पयलीं. ओके. हांगा पुजा बिजा सद्दां जाता? डेली पुजा. डेली पुजा आनी सोमार विशेष पुजा आसता. सोमारा. आनी आतां श्रावणाचो सोमार आज म्हणून? हय. श्रावणा सोमारार मेन पुजा आसता, महापुजा. श्रावणाच्या सोमाराच्या महापुजा. ओके. सो हांगा लोक येता पळय न्ही, खंयच्यान लोक येता हांगा? हांगा ते 8 मतांचे देवळ आसा ते. सगळे लोक येतले. म्हणजे प्रायमरीली पयलीं कितें आसतालें 8 मत्तिकाराचें देवूळ. 8 मत्तिकार म्हळ्यार कावरे आसतले, अडणे आसतले, बाळ्ळी आसतले, नाकेरी, किटल, पिर्ला अशे हे 8 प्रमुख गांव आसात. मत्तेकार. 8 मत्तिकार म्हणजे प्रोविन्स दी बाळ्ळी. तातूंतली सगळ्यांचे. आयज त्या लोकांचो तितको संपर्क ना कारण आपापल्या गांवांत भितर तीं देवळां जालीं. आयज प्रामुख्यान आमचे गांवचेच म्हणजे ताका 5 वांगडी
5 वांगडी म्हळ्यार आमी एक वेळीप आसता, दुसरे गांवकार म्हणजे ते परत एसटीच, मागीर तिसरे आसा ते आमचे देसाई कम्युनिटी, एक गल्लकार म्हणून आसा म्हणजे तेय परत एसटी, आनी एक आमचे हांगचे देविदास देवाची सेवा करतात म्हणजे तेय आमी वांगड अशे धरतात. म्हणजे अशे तरेन हें चलता 5 वांगड्याचे आनी 8 मत्तकारी म्हणून. हे खूपच पुरातन देवूळ आसा. आतां ते जीर्ण जाल्ले आसा. आमचो प्रयत्न आसा की नवें देवूळ बांदपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान. पण हे मेंटेन करचें पडटलें तुमकां. हेच मेंटेन करून. हय. कारण हाजी अशी देवळां खूपच यू आर आर्कायव्ज आनी हाजे तुमचे कडेन चड जबाबदारी आसा ह्या देवळांची. दुर्दैवान कितें हाजे आमकां लिखीत स्वरुपान आर्कायव्जान भितर म्हायती मेळना. हाजी तुमी सोदून काडपाक ट्राय केली? आपल्या गांवच्यान सुरू केला आसतलें. पूण हें जालें ना. पूण ताका हिस्ट्री आसा. हे फुडलो मागीर भाग जाले ते 60-70 वर्सां जाली आसतली. पूण हें प्रमुख जें आसा हाचे वयर आतां सगळें जीर्ण जाल्लें आसा. सो तुमची एक मिनिस्टर म्हणून एक जबाबदारी आसतली की प्रत्येक देवळांची एक हिस्ट्री काडून कंबायन करून दवरपाची. हिस्ट्री हातून भितर खूब आसा. म्हणजे जे इतिहासकार आसात, उल्हास प्रभुदेसायान हाजेर खूब लिखाण केल्लें आसा. एक इतिहासकार ह्या देवळाचेर तातूंत भितर कशें आयलें, कोण आयले, खंयचे म्हणजे आमचे सकयल जर तुमी पळयलें न्ही, हांव उदोळ दाखयलें तें देवूळ नवें बांदलें तें, तुमी खणटा आसतना ती मुर्ती मेळटाल्यो. म्हणजे कदंबकालीन हें जाल्लें आनी त्यो मुर्ती आमी काडून दवरलेल्यो आसात. हे देवूळय कदंबकालीन? हे देवूळय कदंबकालीन. म्हणजे इतल्या रानान हांगा मुर्ती किंवा कोणे तरी हाडली आसतली काय स्वयंभू आसतली? कशें आसतलें स्वयंभू हांगा पयलीं लोकांचें वास्तव्य आशिल्लें. तूं पयलें जर जायत रॉक कार्विंग्स आसा पळय न्ही, तो होच भाग. ही जे पळय वाठार आशिल्लो तातूंत भितर ऋषिमुनीचें वास्तव आशिल्लें. रिवणा गांव हांगच्यान 6 किलोमिटराचेर. ह्या रिवणा गांवान ऋषिवन म्हणटात, ते ऋषिमुनीचो गांव. आनी आतां ती रॉक कार्विंग्स आमकां मेळटात. म्हणजे हे जे पळय आमचे फेजीस डेवलपमेंट आयल्यो, अर्ली इवोल्युशना वेळार न्हंयच्या धडेर जे लोक रावताले ते शिकार करताले, रावताले, मागीर ते फातर मेळटा थंय कार्विंग करताले. ती कार्विंग आतां युनेस्को रिकॉग्नायज्ड आसा. कळ्ळें न्ही? पळयल्या आमी ते न्हंयच्या धडेर आसा ती. म्हणजे हो भाग थंयच्यान आतां लागींच आसा, ही संपूर्ण एरिया. सो सगळ्यान पयलीं जे ह्युमन हॅबिटेशन गोंयान आयले ते ह्या वाठारांनी आयले म्हणून ताका ते ऋषिवन म्हणटाले. कळ्ळें न्ही? आतां रिवणा म्हणून भाग आसा पळय न्ही, ती ऋषिवन. आनी आतां त्या ऋषिवनाक भितर परत एक फावटी आमची संस्कृती म्हणजे आमचे संस्कृत विद्यापीठ जाता ती, आनी ते काम चालू आसा. ते प्रायम मिनिस्टरांनी मेन्शन केलें. प्रायम मिनिस्टरान मेन्शन केलें. पयर आमचे मुख्यमंत्री ते येवन गेल्ले आसात थंय, आनीक थंय बरें फावंडेशन स्टोन घालून एक संस्कृत विशय आनीक आमचे अध्यात्म शिकोवपाची संस्कृत शाळा पाठशाळा जाला थंय सुरू जाल्ली आसा. सो ह्या देवळा कडेन तुमच्यो मेमरीज आसतल्यो? हय, हांव प्रत्येक सोमवाराक सकाळ फुडें 6:30 हांगा येता. आतां येता? हय, अजुनूय येता? पयलीं ल्हानपणान हांगाच खेळटाले दिसता तुमी? हय हय. तुमचे घराच सकयल वयल्या वटेन हे देवूळ न्ही? म्हज्या घराच्या वयर. ओके. सो हे हांगा जात्रा काले बी कितें जाता? हय, जात्रा जाता. शिगम्याच्या शेवटच्या दिसांनी हांगा जात्रा जाता. दुसरें देवूळ आमी बांदपाक घेतिल्लें आसा तें हें पूर्ण पूर्ण हाजें म्हणजे स्टोन प्लस हें कॉन्क्रीट. ते खंयचे? राजस्थानान हें मल्लिकार्जुनाचें हें देवूळ आमी थंय व्हरपाक केलें. पूण गांवच्या भितर मतभेद जाले, हें देवूळ हांगा शिफ्ट जावपाक जायना म्हणून तें अर्द्यार उरलें. गेली 15 वर्सां तें तशेंच बांदून उरलें. तशेंच आसा. हय. हे कार्विंग्स आसा ताका, सुंदर कार्विंग, आनी हें खूब बरे भशेन केल्लें आहा. म्हणजे राजस्थानान भितर जे स्टोन आसात ते स्टोनाचे तेजे हे डोम्स आसात ते इंटरनली स्टोनाचे डोम्स म्हणजे अशे पीसीस लावन केल्ले. गोंयान भितर एक आर्किटेक्चरली सुंदर अशें देवूळ जाता आशिल्लें, पूण ते मागीर विसर्गान गेलें. ओके. आमी आतां घरा वतले तुमच्या पळोवन. सो हे तुमचें ओरिजिनल घर? हें ओरिजिनल घर. हांगा कितें कोण मेस्त बिस्त आयल्याक चवथीची तयारी जाल्ल्या. आगो लायट पेटयला? हांव कोणाक सांगना.
ओके हांगा हे तुमचो पयलींचो हॉल कितले जाण रावताले हांगा? हांगा ह्या घराक सादारण 25 रूम आसात. 25 रूम आसा हेका? हां. हांगा एक काका, हांगा एक काका, एक त्या सायडीन. हां. म्हणजे दोग जाण काका एक म्हणजे आमी ते म्हणजे बापायले 2 जाण भाव, सगळे 3 जाण. ह्या घरान भितर मागीर एक्सटेंशन ती सकयली ताजें एक्सटेंशन. आतां हाजे फाटल्यान 6 रूम आसात कळ्ळें न्ही. हांगा आमगेल्या थंयच्यान सकयल 4-5 रूम आसात. हाजे म्हणजे ही कॉमन एरिया ही कॉमन एरिया आनी हांगा गणपती पुजन. भायल्या वटेन हांगा तुमचे हे अशेंच इतलेच लांब आशिल्ले काय तुमी आतां रिवर्क केला? ना ना हें इतकेंच पयलींच्यान अशेंच आशिल्लें. हां. पयलीं म्हणजे हांगा मातयेचे सोफे आशिल्ले हां. खूब पयलीं. दीस इज अबावट म्हाका दिसता की 80 वर्सां जातलीं ह्या घराक. 80 वर्सां हय पयलीं येदेच व्हड आशिल्ले. हय येदेच व्हड आशिल्लें. ना हें एक्सटेंशन मागीर आयल्या. हां. ती सगळी एक्सटेंशन मागीर हें अशें आशिल्लें. थोडीशी एक्सटेंशन मागीर आयल्या. तुमचें बालपण हांगा गेलें हय कंप्लीट हय हय. ह्या घरान? हांगच्यान मागीर वाटेर आमकां वाटेर मेळ्ळी ती शाळा तेतून शाळेन ते शाळेन भितर आनी सकयल आतां आमचें घर आसा न्ही थंय आमचें एक ल्हान दुकान आशिल्लें. हां. सकयल आतां एक निळे कलराचें घर दिसलें तातूंत भितर म्हणजे आमचे ल्हान आई दुकान चलयताली. म्हणजे बाबा पयलीं सरपंच हांगा. हां. कावरेचे सरपंच. कावरे पिल्ला म्हणल्यार त्या वेळार मोठी पंचायत. ही कावरे पिल्ला पंचायतच पार्ट ऑफ बारसें पंचायत. म्हणजे सुबदोळेम, गोकोळडेम म्हणजे अशें ते एरिया. हां. सुबदोळे, गोकोळडे, किस्कोंड ही एरिया. हां. बारशे पण ते खूब पयस पडले ना ते? रानांतल्यान गेले जर जायत एक 10 किलोमिटराचेर आसा तें. हां. पूण ती पंचायत हांगा आसताली. परत बाळ्ळीच्या पंचायतीचे बेनुडे, खड्डे हे गांव हांगा. हां. आनी ही मोठी पंचायत. सो एका जाग्यारसून इतले म्हणसर जागो. म्हणजे बाबा जेन्ना सरपंच आसा हां. आमचे तांचें रेशनींग दुकान पसून आसा पळय न्ही तें हांगाच आशिल्लें. ते थंयच्यान चलत येवन रेशनींग व्हरताले. एक रातचे हांगा रावताले. पयले दीस येताले रेशन घेवपाक आनी ताजे नंतर ते रेशन घेवन वताले. त्या जंगलांतल्यान हांगा येताले. आनी म्हजे बाबा केन्ना केन्नाय सरपंच जाल्ले कारणान आमचे ह्या घरान भितर 2 फावटी म्हाका याद आसा की हांव ल्हान आसतना दयानंद बानवडेकर आमचे मुख्यमंत्री येवन गेल्या. हां. ह्या घरान आयिल्ले? ह्या घरान येताले कळ्ळें न्ही. शाळेन येताले म्हणजे शाळा बांदपाचें तें इन्स्पेक्शन. ताजे नंतर म्हणजे 1900 जेन्ना 62 ताणें हें केलें सादारण आमची शाळा ती हांव जालो तेन्ना सादारण जाताली. पूण ताजे नंतर हांव 4-5 वर्सांचो आसतना म्हाका म्हणजे सामक्यो ल्हान आसतना आमकां ते पताका लावपाक लायताले की आज दयानंद बानवडेकर येतलो म्हणून ते पताको त्यो सूत लावप. मागीर आमकां मजा की गम लावपाक आमी बसताले ती याद आसा. म्हणजे बापायक म्हणजे त्या महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो कार्यकर्तो जाल्ले आसतना आनी सरपंच सगळी जबाबदारी सरपंचाचेर. गांवचे डेव्हलपमेंट टेंडर बी न्ही ती नॉमिनेटेड बी कशी कामां तुवें बिल दिवप आनी मागीर ते बिल सेटल करताले अशे पद्दतीची कामां. ते सगळ्याक हेड लोड आसताले. म्हणजे हांगा शाळा बांदपाची आसा ती शाळा त्या सरपंचान बांदप. तो मागीर कोणा कडच्यानय कितें घेतालो मागीर तें बिल करप आनी अशे तरेन तें काम चलतालें. सो म्हजे बापूय जेन्ना जालो तेन्ना सरपंच जालो तेन्ना प्रामुख्यान दयानंद भाऊसाहेब बानवडेकरान तांकां दिल्लें काम सगळ्याक शाळा पयलीं करपाच्यो. मागीर तो हांगच्यान 3-3 दीस ह्या गांवांत 1 दीस रावलो मागीर चलत ते दुसऱ्या गांवांत गेलो. ह्या रानांतल्यान वचून त्या गांवांत भितर त्या गांवच्या बुदवंता कडेन सांगप आनी ते रिव्यू घेवप आनी ती कामां कंप्लीट करप अशे पद्दतीची त्या वेळार सिस्टम. सो खंयच्याय गांवांत जेन्ना शाळा सुरू जाताली सरकारी प्राथमीक विद्यालय तेन्ना पयलीं बुदवंता कडेन उलयताले ते गांवचे. बुदवंत आसताले गांवचे थोडेशे लोक येताले पंचायत मेंबर म्हण त्या वेळार अशें तांकां हें करप. त्या भागांतलो पंचायत सदस्य आसा ताजे कडेन तें काम दिलें. आनी जागो खंयचो धरताले ते सरकारी जागो? सरकारी जाग्यार मग कोणाच्या घरा कडेन बसून आनी जागो म्हणटा पयलीं कोणीय दिताले. आतां ही शाळा आसा पळय न्ही आमी पेपर बी कांय करनासतना आमी दिले. सादारण 1,500 स्क्वेअर मिटर जमीन आतां सरकाराचेर लागले आसा. त्या टायमार जागो विशय विशयच नाशिल्लो. प्रत्येक जाण शाळा म्हणटा ती अत्यंत म्हत्वाची. हय. म्हजें घर म्हाका घरा जितको जागो गरजेचो तो प्रत्येकाक दिसतालो तो शाळेक दिवपाक जाय. म्हजे बापूय जेन्ना हांगा हें करतालो तेन्ना म्हजो बापूय म्हणटा खूब उच्च शिक्षीत आशिल्लो. ताचें शिक्षण तो ट्रान्सलेटरूय आशिल्लो. तो पोर्तुगीज डॉक्युमेंट इंग्लीश कन्वर्शन करतालो मराठी करतालो. ताका मोडी समजताली
आनीक म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या संपूर्ण वाठारा भितर तो एकटोच मुलगो मनीस जाका सगळें ज्ञान आशिल्लें आनी तो घरा कडेन पसून उरलो जर जाय जाल्यार सगळे लोक आपापले पेपर घेवन येताले जशें पळय कितें Translate करपाक ल्हान म्हणजे बाप्पा म्हणटाले ताका नाजाल्यार देसाय म्हणटाले आनी ते सगळे ट्रान्सलेशन किंवा वाचून येवपाचें केसीस कश्यो एडवोकेट कोण काडपाचो हे सगळे त्या वेळाचेर ह्या संपूर्ण एरियेन भितर ताजे कडेन येताले. सो कितले वर्सां सरपंच उरले ते? सरपंच 3 टर्म. एक म्हणजे तो हाफ टर्म आशिल्लो दीस म्हाका पयलीं सुरवातीक नॉमिनेट केलो स्वातंत्र्य जाले नंतर आनी ताजे नंतर आनी ताणें इलेक्शन केन्नाय कॉन्टेस्ट केलो ना तो बिनविरोधूच येतालो आनी शेवटाक ताणें जेन्ना इलेक्शन सोडलें तशें पडून बिनी राजकारणांतल्यान संन्यास घेतलो. फॉर माय अंडरस्टँडींग ही पंचायत आशिल्ली आनी हेजे वॉर्ड म्हणजे ते गोकुळ्ळे सारके वॉर्ड किंवा सुबदळ्या सारके जागे जे आमकां आतां वाटेर येतना काणकोण वतना वाटेर जे लागता पळय ते तो एक वॉर्ड तो एक वॉर्ड आशिल्लो. हांगच्यान 15 किलोमिटराचेर ती एरिया आसा. रानांतल्यान गेले जाल्यार आतां आमच्या हांगच्यान वता आसतना ती 30-35 किलोमिटराचेर रस्त्यान गेले नंतर दिसता. हय म्हणजे ह्या परिस्थितीचे हें आसा. त्या वेळार हांगा फूल रान ह्या फूल रान आसा. आतां आमी रस्तो जो पळय दुतर्फा आयिल्लो आसा तो रस्तो बी कांय ना. फूल रान रस्तो पसून आयला न्ही तो म्हाका दिसता की 19 रस्तो जालो तो म्हणजे जातले आतां 84 तशें पयशींच्या हेतून हय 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 दशकान बरोबर. म्हणजे लिबरेशन जाले नंतर आनी 20 वर्सांनी रस्तो जाला कळ्ळें न्ही. मागीर नंतर मायनिंगा खातीर हो फामाद आशिल्लो. मागीर मायनींग पयलींसान आसा. हां पोर्तुगीज वेळारय ह्या मायनिंगाचे खूब स्टेशन आशिल्ले आनी हांगा लोकवस्ती त्या वेळार खंय खूब आशिल्ली. आमच्या प्रॉपर्टीन भितर ते मांगोर म्हणून घालताले. हां म्हणजे चुट्टांनी शिंवप मागीर पावसा सोडून वचप परत येवप मांगोर घालप परत रावप ते रावताले. हय म्हणजे शिरोडेचे फोणेचे बाळ्ळीचे ह्या किटला ह्या भागांतले सगळे लोक हांगा येवन रावताले. मायनींग खूब मोठें हें. दुसरी गजाल आशिल्ली हांगा ही सगळी चडशी कोमुनदादीची एरिया. त्या वेळार रहदारी बैलगाडयांनी हांगचे प्रोड्यूस जे आसा पळय न्ही ते बेतलान खंयचे वताले खंय आनी थंयच्यान ते एक्सपोर्ट बी जाताले खंय पोर्तुगीजांच्या वेळार कावरेच्यान बेतूलच्यान एक्सपोर्ट जाताले. म्हणजे त्या वेळार प्रामुख्यान कितें नाचणें तुगेले दुदी अशे तरेचे पीक घेताले हांगा जे दोंगराळ भागान आसता पिकताले ते मिरच्यो हे सगळें मस्त. आनी मायनिंगाचे ट्रक मागीर तेवटेन मायनिंग चालूच आशिल्लें. मायनींग आमी सकयले रस्ते पळय आयल्या न्ही उदळ ते मायनिंगांतल्यान तशें हां ही हो भाग त्या वेळार मायनिंगान म्हणजे त्या वेळार मायनींग म्हणटा ते अशें ट्रक बी व्हडले न्ही. हां त्या वेळार मायनींग म्हणटले हें तुगेलें मँगनीज आयर्न ओर मँगनीज हें नाशिल्लें मॅन्युअली काडटा आनी मँगनीज म्हणटे मॅन्युअली फोडप तें एक कायल घालप आनी मागीर तें करप ते खूब वेल्यू. म्हणजे हांगा जेन्ना आमकां ट्रक बी येताले पळय न्ही ते आठवड्यांतल्यान 3-4 ट्रकच येताले पूण लोक कामां आसा ते 100-1 लोक कामां आसताले ते काडून हें करपा खातीर. म्हणजे अशें नाशिल्लें की आयज मशिनरी तशी ना कारण ते मॅग्निजाचो व्हॅल्यू आमकां जेन्ना आमी ट्रकाचेर वयर बसताले तेन्ना कांय वेळार त्या ट्रकाक आमच्या पांयांचो चिकोल लागता म्हणून त्या ओराक चिकोल लागता म्हणून ते वयर हें घालताले ताडपत्री घालताले आनी ते ताडपत्र तेचे वयर बसताले आमी. त्या मालाक आमचो पांयांचो चिकोल लागपा जायना चप्पल बी काडून दवरताले अशें ते म्हणजे इतके क्लीन करून ताका तो खूब व्हॅल्यूड हें ओर आशिल्लो अशें म्हाका दिसता की आमकां त्या वेळार. सो तुमी ट्रकाचे काशिनी बी बसून शिमोयश म्हणून एक ट्रक ऑपरेटर म्हणजे मायनींग आशिल्लें शिमोयश आनीक आमचो शेख इजाक हांची मायनी आशिल्ल्यो आनी भोवतेक मायनी आमच्या प्रॉपर्टीनच आशिल्ल्यो. लीज तांचे कडेन म्हणजे कसले तरी फेस्त कितें म्हणटा ताका पुर्तुगेजीन मॅनिफेस्ट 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 म्हणले नंतर आयज आमी ताका म्हणटा की तें लीज नाल्यार हें तुगेलें ओके जे मायनींग लिजी जाल्यो तेजे उपरांत आनी मागीर कन्सेशन्स जाल्यो आनी ते कन्सेशन म्हणल्यारच मॅनिफेस्ट मायनींग कन्सेशन्स. ते नंतर सद्या हे शाह कमिशनाक लागून आमकां पाड जाल्ले अशा पद्दतीचे ह्या तुमी ट्रक बी चलयताले पयलीं. फर्स्ट व्हेकल खंयची चलयल्या तुमी ट्रक? ना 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 हांव ट्रक चलयलो ना केन्नाय. हांव एकूच फावटी ट्रक हाडला चलयला म्हणजे हांव हेवी अशें चडशें चलयलें ना. म्हणजे कितें जालें हांव पयलो ट्रक जेन्ना 2 ट्रक हांवें एका बरोबर घेतिल्ले ते म्हणजे हाका इन 2008 हांवें 2 जाण ड्रायव्हर व्हेल्ले. एक ड्रायव्हर म्हणपाली हाजी ताजें स्टेरींग वेगळ्या पयलीं ते मॅन्युअल स्टेरींग आशिल्लें हाका कितें म्हणटाले ते मागीर पावर स्टेरींग आयलें. तो म्हणपालो आपल्या भंय दिसता
पावर शेअरिंग इझी होईल हय पूण ताणी चलयलें नाशिल्लें हांवें म्हणलें सायडीन बस आनी हांवें चलोवन हाडली ती ट्रक आनी तो एकूच इन्सिडंट म्हजो हांवें मायनी ट्रक चलयला अदरवायज तुमी केन्ना अदरवायज हांव म्हणजे सुमो आनी हे ते चलयतालो ट्रकार वचपाची बी उमेद ट्रकार ना बी तशें केलें खुबशे मायनींग एरियेन जे भुरगे व्हड जाले हांव- तांकां आसताली हांवें केलें ना तशें कारण ते हांव आयन ओराक केन्ना नाशिल्लें हांगा आमकां तितले मोठ्या प्रमाणान ट्रक गांवांनी नाशिल्ले हां आयज गांवांत आमच्या एकच घरान भितर 25 म्हणजे सादारण 40 ट्रक आशिल्ले मागीर नंतरचे काळ पण ट्रकाचे काशेन बी बसून तुम्ही ट्रॅव्हल केला काशेन म्हणजे हांगा ऊस लागतालो ऊसाची एक म्हणजे ऊसाच्या तेंपार आमी ऊसाच्या म्हणजे हांव खंय गेले जर जायत केपेंच्यान हांगा पावपा खातीर एक तर ऊसाच्या ट्रकाचेर उडी मारपाची ऊसाचे येता आसतना एमटी येताले वता आसतना भरून वताले सो आमची गरज आसताली ती येता आसतना हांगा दुसरें म्हणजे इम्पॉर्टंट हांगा दुदाचो वेवसाय पयलींसान आशिल्लो दुदाच्यो टेम्पो येताल्यो आनी तातूंत भितर कॅन्स आसताल्यो आनी त्या कॅन्स बरोबर एक 50 कॅन आसा जर जायत म्हणजे सादारण 30-40 कॅन आसताले ताजे बरोबर 30-40 पॅसेंजरय आसताले कॅनार बसून होता आनी केन्ना केन्नाय जर खंय ब्रेक मारलो जर जायत ते कॅन आमचेर पडटाले ह्या परिस्थिती भितर आमी ते सगळे सहन करून वताले आनी गाडयांचे पळय एक मिनी बसी आशिल्ल्यो मिनी बसी म्हणल्यार कितें आतां आमी सामान व्हरता पळय न्ही वॅन्स ताका हारशे बिरशे कांय ना आमी भितर भरताले पळय न्ही कितले भरपा जाता तितके भरले 1-2 जनेलां त्या जनेलांतल्यान श्वास घेवपा सारकी जागा अशे परिस्थितीन आमी गेल्या खंयचेय कितें मेळटा तें आमचो मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट खंय जात्रा बित्रा वचपाचें आसा जर जायत ह्या ट्रकाच्या कासीन भितर बसप एका ट्रकाच्या कासीन भितर 50-60 लोक बसताले फातर्प्या बी आयज आमी विचार करता की तेन्ना कितें एक्सिडेंट जाले जर जाय जाल्यार कितें जायते फावटी एक्सिडेंट जाताले ट्रकाचेर परते म्हणजे कुरपे ह्या गांवांत भितर 5-6 लोक केन्ना मेले एक फावटी ट्रका वयल्यान उतरून वता आसतना पण आनी मोड ना ताका पयलीं ट्रकाची कास बरी निवळ करताले आनी जमकना घालताले आनी बसताले आनी भुरग्यांक उबे रावं नाका म्हणटाले 1-2 जाण जाणटेले आसताले जे बरे आहा ते वयर बसताले बी तेन्ना ते फ्रीली हय चडशे आमचो मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट हो दुदाचे टेम्पो सेकंड म्हणजे आमच्यो टिचर्स पसून येताले पळय न्ही हांगा ते दुदाच्या टेम्पोचेर तांचे प्रमुख त्या कॅनाचेर बसले ते सगळे आयले कोणाक लजय दिसनाशिल्लें आनी तातूंत भितर कांय नाशिल्लें मायनेचो ट्रक आयलो कोण प्रतिश्ठीत आहा ते कॅबिनान 2-4 जाण बसताले मास्तर बी कॅबिनान बसपाचो दिसता टीचर मास्तर कॅबिनान बसपाचो आनी मागीर ते फाळक्याचेर बी धरून गळो मारून येवप कितलेंय दिसनाशिल्लें एक पांय तेकल्यार पुरो एक पांय भायर खुबशे जाणांक ती टर्मिनॉलॉजी कळची ना फाळको कास कास म्हटल्यार फाटल्यान जे काडेची हे आसता ती जेतून माल भरता ते आनी फाळको म्हणजे जेन्ना कास वयर येता तेन्ना जे फाटल्यान अशें वयर सरता जे सामान आमी टेम्पोचे जेन्ना हें काडटात हें जाता काडटा तो फाळको प्रचंड गर्दी इतक्या आमकां मागीर बस एक येताली आमकां खूब पयलीं हांव जेन्ना स्कुलान वता तेन्ना बी सकाळ फुडें म्हणजे हांव जेन्ना 10वेक बी आसा तेन्ना शिन्याली बस म्हणून रामनाथ ट्रान्सपोर्ट म्हाका याद जाता आनी ती बस येताली मागीर ती 4 आनी तिकेट आमकां हांगच्यान केपें वचपाक तुमी सगळ्यांत कमी तिकेट कितली पे केल्या हांवें 4 आनी 4 आणे ना 20 पयशे म्हणटा आमकां चित्रापूर बसीन वता आसतना पसून 20 पयशे तिकेट आशिल्ली दीस वॉज इन 1983 मडगांवच्यान 20 पयशे दिवन आमी हांगा वताले चौगले कॉलेजी कडेन सिटी बस चित्रापूर बसीस ओके ते पुण्याली बसी आशिल्ल्यो सो तुमी 1 पैसो 2 पयशे बी सुद्दां हँडल केले म्हणजे दुकान आशिल्ली पळय न्ही हांगा हय आमच्यो म्हशी आशिल्ल्यो आनी म्हशीचें दूद काडटाले आमी दूद काडटकच सकाळ फुडें 10 वर्सांचो आसतना हांव दूद घेवन सप्लाय करपाक वतालो आनी गांवांत भितर दूद घेवपा सारकी पयशांची ताकद कोणा कडेन ना आमी कितें करताले म्हणजे काडलें न्ही म्हाका पयलीं सावन कश्ट करपाचे सकाळ फुडें उठले ते दूद एक 4 कडेन आमकां 4-5 कडेन ते आमच्या शाळेंतले गुरुजी रावताले बाई रावताल्यो ते खंय रुमार करून रावता न्ही मायणा एक हें आशिल्लें अशें मायनीचेर रावपाचे मायन्स मॅनेजर रावताले हेच लोक भायले आनी तेय कितें 1 क्वार्टर म्हणजे 180 ml म्हणजे 200 ml आमी ते पाव भरताले पाव म्हणटा ते क्वार्टर भरलो एकट्या कडेन गेलो दिलो ते फक्त च्याचे खातीर तांकां दूद तो 4 आनी दिताले आमकां ते 4 आण्यांनी म्हणजे शेर कसो रुपया एक शेराक रुपयान शेर दूद ओके म्हणजे आयजय दुदाचो रेट तसो वाडना वाडपा जाय तसो पूण ते 4-4 8 म्हणजे 1 रुपया घरा कडेन येवन घेवप आई कडेन दिवप आनी मागीर स्कुला वचप
अशे पद्दतीन 4 किलोमिटर तुम्ही 4 आणे 8 आणे हय हांवें पळय म्हणजे दुकान आशिल्लें त्या दुकानाचेर आमी च्या करताले पळय न्ही ते च्या कशी तर 15 पैसे आं भाजी पाव 20-25 पैसे कळ्ळें न्ही म्हाका त्यो याद आसा आमी गंडरी जावं कितें गड्डे बी करताले न्ही ते 10 पैशांक 5 गड्डे 10 पैशांक 10 गड्डे ते धवे अशे म्हणजे ते गोड गड्डी हे न्ही खेळपाचे न्ही अच्छा खावपाचे खेळपाचे खेळपाचे आसताले ते धवे कलरचे आसताले हे खावपाचे गड्डे तातूंत भितर स्वीट्स आनी चॉकलेटी आमी ते म्हणजे आमच्या दुकानाचेर चलताले हांगा तुमी मील बिल काडून गड्ड्यांनी खेळूं ना करताले आनी हांगा आमची हे आशिल्ली एक वो रूम मागीर हांगा ही वणत काडली भिंत काडली ताजे पयलीं हांगच्यान एक आमचे फोव काडपाची हें आशिल्ली गिरण अशी हां ओके हां ते मागीर हातान मॅन्युअल करपाचे हातान काडपाचे हातान न्ही अशे तरेन ताका लाट म्हणून आसताली आनी त्या कोपराचेर बसून ते भात भाजप पयलीं तें भात उकडून घेवप भात भाजप तातूंत भितर मागीर ते लाई येवपा लागतात लाई फुटपा लागतकच ते वानान घालप आनी हांगच्यान एक हें वजनाचो एक हें आसतालो शाफ्ट तो शाफ्ट वचून त्या वानान भितर पडटालो आमी अशें प्रेस केलो सोडलो दंड करून आनी ताजेर वजन आसतालें ताजेर वयर वजन खूब हेवी वजन ते वजनान ते दामताले आनी ते स्प्रेड जाताले मोव भात ते स्प्रेड जाताले आनी फोव जाताले फोवाची गिरण हय आनी ते एक जर हात चुकलो न्ही तो हात भितर वतालो खूब एक्युरसी जाय पडटाली ताका तुका हाका आनी ताजेर सिंक्रोनायज हो सोडटा तेन्ना ताणें ती हें घालप परत्यो काडपा नाजाल्यार हातार पडटा सो हे घर तुमचें आनी ह्या वर्सा कितले दिसांची चवथ म्हणजे चड करून 1.5 दिसाचीच आसतली 1.5 दिसाची चवथ ओके सो आमी आतां शाळेन वतले आनी देन वी वील एंड सो सद्या आसा आमी कावऱ्या आनी थंयच्यान तांची शाळा जंय ते शिकले पयली ती चवथी थंय वतले आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है। देखते हैं खाना कैसे बनाती है। भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी। भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस। डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है। एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है। ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से। इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। I certified where food is fortified. सध्या आमी पाविल्ले आसा गव्हर्मेंट सरकारी प्राथमीक विद्यालय कावरे हांगा तुमी शिकिल्ले फर्स्ट पयली पासून हे मातशें लागीं आशिल्लें तुमच्या घरा कडेन सो टोटल घरातले कितले जाण येताले तुमी एकाच स्कुलान भाव भाव मेळून हय आमच्या ह्या शाळेन म्हणजे आमचे एक जॉयंट फॅमिली हय सगळेच आमी भाव भयणी जाले जर जायत 20 लोक ह्या हातूंतल्यान शिकल्यात म्हज्या घरांतले 20 जाण शिकला ओके हे तुमचे क्लास आशिल्ले हय हे म्हजे क्लासरूम गुड आफ्टरनून सीट कशी आसा गुड खंयची क्लास ही 4th व्हेरी गुड शाळा बरी जाली हां गळटा आतां गळटा अजून खंय हां त्या
कॉर्नरार हां बकेट गायडा सांगपाचें न्ही म्हाका हांगा तो डटबोल्ड कितें तरी जाला आसतलो हां बाकीचे ओवरऑल रिपेर केला ही शाळा सादारण आतां 60 वर्सांनी रिपेर केला 60 वर्सां म्हळ्यार कळ्ळें न्ही बांदिल्ली तेन्नाच्यान फर्स्ट टायम रिपेर केला म्हजो बापूय 63 फावंड ओके सो भाऊसाहेब बांदोडकर पयल्यो शाळा बांदल्यो तातूंत ही आशिल्ली ही फर्स्ट टर्म म्हजो बापूय सरपंच आशिल्लो तेन्ना फर्स्ट शाळा ताणें आपल्या घरा कडली स्वताची जागा दिवन केली ही जी प्रॉपर्टी आसा ती आमची तुमची 1,500 स्क्वेअर मिटर जमीन ह्या शाळे खातीर दिली आनी समोर एक ग्रावंडूय दिल्लो आयज ह्या शाळेक 2 वर्ग आशिल्ले आनी ह्या हातून भितर आमी येताले हांगा बसताले खंय तुमी सांगा बेंचाचेर हांगा तुमचो बी बेंच याद आसा तुमकां बेंच चेंज जाले आसतले ते आतां ते बेंच बी चेंज जाल्या काय पयलीं जमनीर बसताले खूब फावटी आमी बेंच आशिल्ले तेन्ना आमकां तुमी बेंचार पयलींचे आसताले हे आशिल्ले 2 क्लासरूम आसल्यार पसून बरें ऐसपैस जागो बरो आशिल्लो आतां ही कबड आनी हे बाकीचे सगळे आयले त्या वेळार कबड बी न्ही हांगा कशें आसतालें त्या वेळारूय मिड डे मील आसतालें त्या वेळाचेर मिड डे मील घेवन येताले हांगा आनीक म्हजी आई मिड डे मील करताली आनीक ती एक वज्यान घालून एक तोप घालताली आनी तातूंत भितर पाव उणे ते घेवन येताली आनी तेजे नंतर आमी हांगा रावताली हांव मॉनिटर शाळेचे म्हणजे इंटरवलाक बेल मारली मागीर आईचे ते वजे सकयल दवरताले तो तोप काडटाले हांव प्लेटी लायत वतालो अश्यो सगळ्याक हांगा बसताले आतां हांगा मोडकी बांक बी घाल्या हें फूल हें आशिल्लो फूल वरांडा आशिल्लो 30-35 भुरगे ह्या हाजेर बसताले आनी मागीर ती प्लेटी दवरत वचप हांव प्लेटी दवरताले आई भाजी वाडटाली हांव रोखडोच ते प्लेटी सोंपतकच पाव दीत वतालो आनी म्हजी एक लास्ट प्लेट दवरताली न्ही तुमी लास्ट बसप हय आनी ती लास्ट ती हांव सगळ्यांच्यानी पयलीं खातालो मागीर त्यो प्लेटी कलेक्ट करून त्या वज्यान घालून आईक ते वजे दिवन धाडटालो आनी ताजे नंतर परत बेल मारतालो आनी परत क्लासरुमाक बोर्ड बिर्ड पुसून सगळे सुविचार बरोवन बोर्ड पुसपाचे हजेरी तख्ता एक आसतालो मागीर ते पाडे बी घेवप सगळ्यांचे पाडे म्हणून घेवप म्हणजे म्हाका सगळी जबाबदारी दिताले सो बाय डिफॉल्ट तुमी लिडर आशिल्ले हय बाय डिफॉल्ट त्या वेळा वयल्यान लिडर आनी त्या वेळार म्हाका म्हणजे एक चव्हाण गुरुजी म्हणून आशिल्लो तो चव्हाण गुरुजी आमकां म्हणटात सो दोनूय एकूच चव्हाण गुरुजी सांबाळटाले चव्हाण गुरुजी आनी ताची मिसेस आसताली दोगांय त्या वेळार तशी ट्रान्सफर दिताले त्या वेळार दिसता महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतल्यान शिक्षक हांगा चव्हाण हाजे पयलीं एक टोपीवाले मास्तर म्हण आसतालो तो पॉप्युलर आशिल्लो तो टोपी घालून येतालो व्हायट शर्ट आनी खाकी पॅन्ट अशी आनी तो बरो पॉप्युलर आशिल्लो स्ट्रिक्ट न्ही तो गांवां भितर खूब जॉली आनी तो चड टायम म्हणजे हें सुटली काय ना तो एकटोच आशिल्लो ताजी बायल भुरगीं बी नाशिल्लीं तो एक रूम करून रावतालो आनी तो मडक्याचे नंबर खूब बरे काडटालो गांव पॉप्युलर आशिल्लो तो सांगचे नंबर येताले त्या वेळार शिक्षीत म्हणटा तोच न्ही आनी एक फावटी टोपीवाले मास्तराक ट्रान्सफर जाली सगळे लोक गांवचे लोक आमच्या घरा कडेन आयले इतलो बरो मास्तरान ताका ट्रान्सफर कित्याक म्हणून कारण तो पॉप्युलर आशिल्लो ते चार्ट घेवन बसतालो आनी मडकं काडटालो त्या वेळार अशें म्हणजे एक जोक म्हणून आमी सांगतात परिस्थिती गांवां भितर अशी की कोणाक नंबर वाचपाक कळटा तो खूब हुशार आनी तज्ञ आनी विद्वान तो लिडर जालो पूण हांगा तुमी आतां ह्या दोनूय हातूंनी शिकल्या हय हय म्हणजे पयलीं एक 2 वर्ग घेताले पयली ती तिसरी एक वर्ग एक शाळा म्हणजे एक खोली दुसरी ती चवथी दुसरी खोली ओके तशें आमकां त्या वेळार कशें आसतालें की पयलेक शिकला तें परत तिसरेकूय शिकचें पडटालें बाय डिफॉल्ट टिचरांनी एकूच वर्ग कानार पडटाले सो हांगा टीचर आयल्या आतां सो ही कितल्या हावेची भुरगीं ही कितली पयली आनी दुसरी न्ही पयली आनी दुसरी ओके हांगा येता भुरगीं फूल आसा पावस बी पडलो म्हणून उरना न्ही सगळे लोकल सर आनी 42 एनरोलमेंट आसा फूल आसता सगळे आसतात पावस आसल्यार सुद्दां एक कोणी बरो ना जाल्यार कोणी उरल्यार ना जाल्यार तुमी मार बी खाल्ला मास्तरांचो काय ना शाळेन ना बडी बिडी तशें हांगा पयलीं सुरवातेक एक जाणटो पुडवी घालून म्हाका नांव याद जायना हांव त्या वेळार आयले तेन्ना एक धोतर घालून हें येतालो
हां कळ्ळें न्ही. आनी तो आमकां त्या वेळार कांकणां बी घेवन येता, बॉल्सान कांकणां भजी बी घेवन येतालो आनी ती भुरग्यांक दितालो. मागीर इंटरवलाक आमकां सोडटालो आनी तेजे म्हाका याद जाता, एक थर्मस आसतालो तेगेलो, ते दूद घेवन पितालो. मागीर तो सगळे भुरगे मागीर आमी ताका हें करपाक जनेलांतल्यान पळयता आनी ती जनेल बी बंद करतालो. आनी म्हाका तो मागीर सुसेगाद आफोवन हाडून मागीर ते काकण हें बी एक ग्लासान घालून दूद बी दितालो. म्हाका बरें करतालो. VIP ट्रिटमेंट. दिस वॉज फ्रॉम वेर पयली ती चवथी केली, नंतर तुम्ही केप्यां वचून 5वी ती 10वी केली. होली क्रॉस इन्स्टिट्यूट. ओके. त्याच्या उपरांत मागीर चौगले कॉलेज. चौगुले कॉलेज. ओके. चौगुले कॉलेज म्हणजे पयस पडटा हांगच्यान, सो आमी वचना. सो चौगले कॉलेजीन हांवें म्हणजे 11, 12 टील BSc आनी BSc नंतर चौगलेक एक पोस्ट ग्रॅज्युएशन कोर्स ऑफ कॉम्प्युटर आशिल्लो. ओके. पोस्ट ग्रॅज्युएशन गोवा युनिवर्सिटी. आनी पयलीं आमकां चौगले कॉलेजींतल्यान हांवें मुंबय युनिवर्सिटींतल्यान हें केलें. त्या वेळार गोवा युनिवर्सिटी नाशिल्ली. हां. सो तेन इट्स अ डिप्लोमा. इट वॉज अ डिप्लोमा, 2 years डिप्लोमा इन पोस्ट ग्रॅज्युएशन. ओके. सो तेन्ना कॉम्प्युटर्स वर कॉम्प्युटर वॉज अ फर्स्ट कोर्स बिकॉज दॅट टायम तो हें नाशिल्लो, न्यू थिंग MCA नाशिल्ली किंवा MSc नाशिल्ली, तेन्नाच इंट्रोड्यूस जाल्लो तो फर्स्ट कोर्स. त्या फर्स्ट इयराच्या फर्स्ट कोर्साक हांव गेल्लो. 3 म्हयने म्हणल्यार हांवें कॉम्प्युटर हात लावपाक दिलो ना आमकां, पळोवपाक कोर्साक हें घेतलें म्हणल्यार पसून, कारण कॉम्प्युटर वॉज अ प्रिशियस थिंग. पयशान पळयात. म्हणजे पयलीं जेन्ना तूं सगळें जाणा, इनपूट आउटपूट डिवायस आनी हें ते पयलीं सगळें असायनमेंट, आल्गोरिथम्स, मागीर कितें डिजायन, हें सगळें मागीर कोणी गेले जर जाय जाल्यार व्हेरी लिमिटेड टायम मेळटालो अशें कॉम्प्युटर. ओके. सो देव बरें करूं सर, आनी तुमकां विश यू हॅपी बर्थडे. थँक्यू सो मच रुपेश बाब, एंड थँक्स फॉर युअर चॅनल. सो आमी ही जर्नी हांगाच सोंपयता, कारण हाजे उपरांतची जी जर्नी आसा ती सगळ्यांक खबर आसा. हाव ही केम इन टू पॉलिटिक्स, हाव ही गॉट इलेक्टेड, बाकी सगळी जर्नी आमी प्रत्येक फावटी विचारता आनी तें तुमकां खबर आसा. सो हांगाच सोंपयता ही पासय. आमी कावरे आयिल्ले आसा आनी वी हॅव रिविजिटेड हिज एंटायर लायफ एक्चुअली, रायट फ्रॉम हिज चायल्डहूड टील ही वॉज इन 10th and then चौगुले कॉलेज. देव बरें करूं. तुमी पळयत रावात गोवा न्यूज.